आज हांवें आमचे सीसीपी कमिशनर हांकां मेल बरयला की पणजेन जे पे पार्कींग चार्जीस लायता, फीज लायता, तेजे म्हणसर आमचो इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट वर्क जें चालू आसा स्मार्ट सिटीचे थ्रू, तें जे म्हणसर तें काम जायना ते म्हणसर पे पार्कींग वेव ऑफ करचें. कारण कितें जालां, सबंद पणजे भर डेव्हलपमेंट काम चालू आसा, थोडे रोड क्लोजर्स केल्या, डायवर्जन्स केल्या आनी अनेक कडेन काम चालू आसा. तर हाजे खातीर पार्कींग स्पेस जो आसा पणजेन तो श्रिंक जाल्लो आसा. ते खातीर लोकांक ऑलरेडी खूब इनकन्विनियन्स जाता आनी लोकांक थोडो एक रिस्पायट म्हणून जर आमी पे पार्कींग चार्जीस तितले टायम म्हणसर वेव ऑफ केले जाल्यार पणजेकारांक खूब फायदो जातलो. म्हाका खबर आसा की पणजे हे डेव्हलपमेंटाची खूब गरज आसा, इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट रिवॅम्प करपाची, आनी हे फुडल्या जनरेशनाक आमकां बरें पडटलें हें सगळें. आतां थोडो आमकां त्रास भोगचो पडटा, पूण हांवें कमिशनराक रिक्वेस्ट केला की युजींग his good offices he smart सिटीची कामां टायम बाउंड दवरची आनी जाता इतले बेगीन क्वॉलिटीचेर कॉम्प्रोमायज करनासतना करचें.